काढला मी आणि करून इसाया प्रवादीच्या पुस्तकात 26 अध्याय वाक्य 4 chapter 26 verse 4 सर्वस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा कित्याक सर्वस्पर एक सस्नेक खडाप. Trust in the Lord forever, for in the Lord God you have an everlasting rock. Amen. हांगा सदांचे उत्तर कितें सांगता? सर्वस्पराचेर केदार विश्वास दवरचे सदांच आमी विश्वास दवरचे कित्याक तो विश्वासी देव जावन आसा. तो ससनाक खडाप जावन आसा. खडाप म्हळ्यार केदींकच हालना. ताचें उतर तो ताच्या उतरा वयर रावता मोगाचें. त्या खातीर आमी किर्तन 118 वाचल्यार Psalm 118 काडची गरज ना. आमी थंयसर देवाचें उतर सांगता. आमी मनशांतय वा हेरांतय विश्वास घालच्या बदलाक ह्या फुडाऱ्यांचेर राजकीय इन्फ्लुएन्स मनशाचेर आमी विश्वास घालच्या बदलाक आमी देवाचेर विश्वास घालीचे म्हणून देवाचें उतर सांगता. थंयसर हें किर्तन 118 Psalm 118 ते आमच्या सगळ्या पवित्र पुस्तकांत मदें आसचें वाक्य जावन आसा. थंयसर सबार स्क्रिप्चर आसात. जेनेसिस टू रेवलेशन म्हणून आसर तातूंत आसचे मिडल वर्स म्हळ्यार Psalm 118 आसचें वाक्य. थंयसर देवाचें उतर सांगता ह्या संवसारांत कोणायच्या वयर आमी विश्वास घालच्या बदला कोणा वयर घालीचे? देवाचेर विश्वास घालीचे म्हणून देवाचें उतर सांगता मोगाचें. त्या खातीर आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता कोण सकड देवाचेर विश्वास दवरलो व्यक्ती कोण म्हणे लजेक गेल्यात की कोणूच लजेक वचोंक ना. किर्तन Psalm 34 आमी वाचल्यार थंयसर 5 वाक्यान वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता कोण देवाचें मुखामळ पळयता तो प्रकाशीत जाता. ताचे फेस विल बिकम ग्लोरियस. तो केदींकच लजेक पडना म्हणटा. ताका शेम म्हणलें जायना म्हणटात. ह्या खातीर आज जर तुमी ह्या दनपाराच्या वेळार हांगा आसत जाल्यार तुमी कोणाचें मुखामळ सोदून आयल्यात? देवाचें मुखामळ सोदून आयल्यात. त्या खातीर समस्या कितलेय आमच्या भोंवतणी आयल्यार देव कितें करता? आमची तकली लजेक पडनातल्या बरी देव करता मोगाचें. त्या खातीर आज देवाचें उतर सांगता तुमचो सगळो विश्वास आमी देवाचेर घालीचे कित्याक तो ससनाचें खडाप जावन आसा. ससनाचें खडाप म्हळ्यार ताका अंत्यच ना. तो केदींकच तो कोण जावन आसा? अल्फा एंड ओमेगा. तोच आरंभ आनी तोच अंत्य. इज द बिगिनिंग एंड द एंड. आमी थंय आसा. आमी मदें आसा. त्या खातीर आमी भियोवची गरजच ना मोगाचें. जावन पुरो आमकां अशें जाता की अयो आमचे समस्ये ते जावंकूच जायनात आनी कशें जाता. सिस्टर सीमा हांगा आसतना सांगताली सिस्टर आतां कामांत मेळनात. प्रत्येक जावन तिका दुबयक वचूंक जाय आसलें. प्लस ती म्हणाली म्हाका एजी जाल्या. म्हज्या एजीक काम मेळोवंक कश्ट म्हणटाली. मात्र देवान कितें केलें तिका कितें कश्ट म्हणून मनीस चिंतता पूण देव कितें करता? देव ते सुलभ करता मोगाचें. तितलें मात्र न्हय. केदार आमी देवाच्या प्रेझेन्सार आसता. देवा कडेन आमी वेळ खर्च करना आमी मागोवन येता मोगाचें. कितें जाता? देव सगळें आमी चिंतल्या बरी करता मोगाचें. त्या खातीर आमी खंयचें काम करतना कितें करीचें? देवा सांगता वेळ खर्च करीचे. आमकां कितलो कित्याक आमच्या जिणेंत देव डिले करता म्हळ्यार आमी केदार देवाच्या महिमेंत खर्च करता. आमी सबार कोटी तुमकां कस्टमनी दिल्या मोगाचें. आमी आतां रावचें भाड्याचें घर. आमी कितें केलें? आमी पयले आमी गल्फान काम करनासल्या काम सोडून आयल्या. देवान सांगलें तुमकां मिनिस्ट्री करूंक देवान आपयला म्हणल्या दर्शन आमी कितें केलें? आमी एक भाड्याचें घर पळयलें आनी त्या वेळार ते इल्लें पयस आसलें आनी ताका 15,000 भाडें भरतलें. हांव भाडें जाल्यार आमकां देव दितलो पूण सरावंडींग आमकां बरें नातलें मोगाचें. आनी आमी चिंतलें खंयसर ही घर जर लागीं आसा थंयसर आमकां मेळ्ळें म्हणून आमी आनी इल्लें सिटी घेवचें म्हणून आमी घर सोदतले. आनी तें घर सोदूंक येता आसतना
हांव तुमकां कित्याक एक्सप्लेन करता म्हळ्यार देव करतना ते कशें करता म्हणून आमकां हर एकल्यांक कळ्ळें. आमकां एका सेबास्टियनाच्या एका फ्रेंडान म्हळें म्हजें घर आसा तुमी भाडें दिवचें नाका तुमी थंयसर वचून रावा तुमकां कितलीं वर्सां जाय तितलीं वर्सां रावा म्हणालो. पूण देव म्हणालो धर्माक मात्र तुमी रावची गरज ना कित्याक हांव तुमकां बसता कित्याक मनशांनी तुमकां बसचें न्हय त्या खातीर तें घर तुमी गेल्यार ताचें भाडें दिजत कॉन्ट्रॅक्ट करिजत म्हणालो. पूण तो मनीस हर एका वाटेन आमकां आदार दिता म्हळ्यार कितें जाल्यार आमकां ताचे कडेन ना ना आमी भाडें दिता तशें आमकां सांगून बरें जायना. देखून आमी वगत रावला आनी आमी घर पळोवंक गेला. घर पळोवंक येता आसतना ताका कळीत नासल्या बरी ताणें कोणा कडेन कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लें भाड्याक दिवंक सांगलें. त्या मनशान भाड्याक दिवंक जाला आनी थंयसर येताना थंयसर तो कोण 6 दिवसो मनीस ताका कॉल कर म्हणालो ना तुवें सांगच्या पयल्याच हांवें दुसऱ्याक भाड्याक दिला म्हळ्यार देवाक वाट करता आमकां कित्याक फ्रेंडशिपा मदें कितेंय डिस्टर्ब येवंक नजो कित्याक आमी नाका म्हळ्यार ताका हर्ट जाता वयमो. मागीर तरेपडी थोडे नेगेटिविटी येता कित्याक हांव धर्माक दिता म्हळ्यार हाका नाका म्हूण ताचें बरें मन पूण देव तशें करूंक कुशी वरिना मोगाच्यान. त्या वेळार आमी एका फंक्शनाक वचून आसा आनी तें फंक्शन मस्त पयस आसा आनी त्या फंक्शनाक वेतना आनीक फ्रेंडान म्हळें म्हाकाय त्या फंक्शनाक आपयला हांव तुमकां गाडयेर व्हरता म्हणून. तो आमकां व्हरून येतालो आनी येता आसतना आमी हें उलोवन आसा मोगाच्यान ह्या घरा विशयी आनी ताकाय तो फ्रेंड म्हणालो हांव त्या घरा कडेन तुमकां पळोवंक आपोवन व्हरता म्हणालो. आनी त्या वेळार ताणें त्या आनीक फ्रेंडान सांगलें तें घर गेला म्हणटना हो फ्रेंड म्हणालो तुमी घर सोदता जाल्यार म्हजे कडेन एजंट आसा हांव तुका सोदूंक हेल्प करता म्हणालो. आनी ताणें तक्षणच एका एजंटाक कॉल केलें ताच्या फ्रेंड तो एजंट. ताणें म्हळें एक घर आसा आतां ते 3 बेडरूमाचें आमी 1 बेडरूमाच्या घराक वेट करतले मोगाच्यान. देखून तो एजंट म्हणटा तुमी जाय जाल्यार 2 रुमां बंद करून दवरा पूण तुमी तें घर कांदी आनी ताका रेंट खाली 10,000. ते मँगलोरच्या सिटींत आसा कित्याक थंयसर ताका मिनिमम रेंट 28,000 to 30,000 जाता पूण तो आमकां 10,000 दिवंक तयार आसा मोगाच्यान. आनी तें घर मेळचे पयलीं आमी कितें करतले आमी थोडे फावटी ल्हान सॅक्रिफायस करता कित्याक सत्य देवान आमकां दिवचें म्हणून आमी कितें केलें Psalm 119 कळीत आसा कितें दवरलें Psalm 119 बायबलांतलें लंब Psalm जावन आसा आनी तें वाचूंक मिनिमम 20 to 30 मिनिट्स जाय. आमी कितें डिसायड केलें 7 days 7 times वाचता. ताच्या उपरांत आमी घर सोदूंक येता. आमी घर पळोवंक येच्या पयलें 7 days 7 times ते वाचले मोगाच्यान. आनी आज आमी त्या घरांत रावन 8 वर्सां जातात. आज म्हणसर त्या घराचें ताणें भाडें सोडूंकूच ना आनी एक फावटी ताणें कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू केलें. ताच्या उपरांत तो रिन्यू करूंक त्या अंकलाक वेळ ना आनी तो केदींकच विसरना. तुमी रेंट घालतात की हर एका म्हयन्यान तो बिलकूल विसरना मोगाच्यान. देव दिताना आमकां अशें दिता म्हळ्यार आमच्या बेसांवांत आमी Proverbs 18:22 read sister not 18:22 10:22 थंयसर देवाचें उतर सांगता. देवान आमकां बेसांवां दिल्यार देव कितें करता तातूंत कसलेंच वावर सडेन आमकां उणेन म्हणटा. The blessings of the Lord makes rich and he adds no sorrow with it. देवाचें उतर कितें सांगता देवान दिवच्या ब्लेसिंगांत देव कितें करता निराशा ही नॉट ॲड सॉरोज म्हळ्यार तातूंत खंयचीच बेजारी सॉरोज म्हळ्यार एक ब्लेसिंग आयल्यार तातूंत तुमकां परतून कांय डिस्टर्बन्स येना. आमी कितें जाता आमकां रेस्ट करता खंय तशें देवान कितें केलें हें घर आनीक आज म्हणसर तो अंकल थोडे फावटी हर एक रूल आसा पळय 5% 10% रेंट चडयतात. हांवें पयले फावटी सांगतना सेकंड इयर सांगतना तो म्हणटा तुका घर लायक जालां न्हय तूं त्या घरांत राव तितलेंच. आज म्हणसर तो अंकल आमकां बिलकूल विसरना मोगाच्यान. देखून आमी कॉल केल्यार आमचे कडेन बरें करून उलयता प्लस म्हणटा हांव येता तुमकां जेवणाक आपोवन व्हरता मोगाच्यान. कित्याक हांव सांगता त्या खातीर आमी कितें केल्यार संपूर्ण पयलें कोणाक सरेंडर करीचें
देवाक आमी सरेंडर करीचे. ताचे खातीर चिंता तुमकां एक बिझनेस करूंक आसा, या तुमकां एक काम मेळ्ळाचें, या तुमी खंयचे एग्जामाक येतात, या खंयचे एक तुमी घर बांदूंक येतात, या विजा एप्लाय करूंक येतात, ताच्या पयलीं एक सडन टायम तुमी देवा खातीर देवाच्या महिमे मुखार तुमी केदळा खर्च करतात. मग अचानक कितें जाता, ती सगळी तुमची जबाबदारी कोण खान घेता? देव खान घेता, पवित्र आत्मा खान घेता. तुमी संपूर्ण आमी केदळ आमच्या मतीक येता ते आमी करचे न्ही. मग अचानक केदळ आमकां बिझनेस करूंक जाय म्हळ्या तक्षण आयडिया घाली म्हळ्या तक्षण आयडिया आयली म्हळ्या तक्षण आमी धांवचे न्ही. कित्याक आमकां कळीत ना ते देवा तोंड आयला न्ही, ह्या मनशा तोंड आयला न्ही. येता त्या खातीर केदळ आमी देवाक संपूर्ण रितीन विश्वास करता. कितें जाता, देव आमकां आशिर्वाद करता. मग देव आमकां खंडीत केदींकच सोडणं घालिना. त्या खातीर आज देवाचें उतर सांगता, देव आमचो विश्वासी जावन आसा, तो ससनाचे खडाप जावन आसा. तुमी चिंता जावन करो, आय आमी कितल्या दिसांतून हांगासर येता, कळीत ना आमचे केदळान मागणे देव आयकता. केदळा देव म्हणटा लेट जाल्यार देव कितें करता, लेटेस्ट दिता खंय. समजता गे, म्हळ्यार नवेल्स देव दिता. त्या खातीर आनी देव करतना ते हर एक लाजरस मरतना जेजू कितल्या दिसांनी येयलो, 4 दिसां उपरांत येयलो. वय मग तिची बहीण म्हणटा, मरी म्हणटा, मार्ता म्हणटा, ना जेजू थंयसर गान पडल्या, तूं तें करी नाका म्हणटा. देव कितें म्हणटा, तूं पाती येयल्यार तुजी महिमा तूं पळयतलें म्हणटा. वय मग त्या खातीर आमी सगळ्यात पयलीं चिंता, देवा आमचे काम केदळ जाता, तूं केदळ आमचे मागणे आयकताय. म्हजे समस्ये सोडून येतात, म्हजे केस पिकोवन येतात, म्हजी प्राय चड जावन येता. आमी सगळ्यात पयलीं चिंता. वय मग पूण देव म्हणटा, भिये नाका, म्हजे वयर तूं पाती येयलें जाल्यार कितें करता, तें काम हांव करून व्हरता. अब्राहमाक देवान कितें केलें, अब्राहमाक देवान म्हळें, तुजो गांव सोडून वचूंक सुलभ गे, तुज्या सगळ्या कुटुंबांक सोडू आनी हांवें सांगिल्ल्या गांवाक वचूंक. देव सांगतना आमकां जाल्यार जायत कितें तशें वचूंक आमी एका जाग्यार सेटल जाला, थंयसर आमची सगळी आस्त आसा, कुटुंब आसा, ते सगळे सोडून देव म्हणटा हांवें सांगिल्ल्या गांवाक थंय ताका तेदळ म्हणसर अब्राहम असो बापूय तो कितें करता, तो एक मुर्ती स्टॅच्यू करून ताचे बिझनेस ताका आशिल्लें, तो स्टॅच्यू करतलो. म्हळ्यार कळीत नासलेल्या देवाक अनुभवर्ती जावन ते आशिल्ले. त्या देवाक पातयेवचो अब्राहमा कडेन देव उलयतना पातयेवंक जाता गे कोणा मनी सर्गी. सो तुमकां एक जर तर एक कोण मनी येवन सांगता, हांवें सांगिल्ल्या गांवाक वच, तुमकां काळो आयकल्यार वचूंक जाता गे, तितलें सुलभ न्ही. मग आमकां म्हळ्यार कितें जालां, आमकां तें कांयच कळना. कित्याक आमी क्रिस्तांव सबार जाण आमी क्रिस्तांव कुटुंबांत जमला. आमच्या आवय बापायनी, आमच्या आबा व्हडली मागीर पुरा सगळे जेजू विशयन ती फॉलो करून येयल्यान आमी तेंच मुखारसून येता. वय मग आतां ब्रदर सबास्टनाक जाल्यार ताचे कुटुंब जाल्यार जेजू पळकानातले ताका जाल्यार जेजून विसून काडले आनी ताणें ते जेजूक येसू म्हणजे ते तितले सुलाभेचे न्ही. आनी ताका मात्र कळीत आसा, ताणें त्या 25 वर्सांनी ताणें कितें सकट सॅक्रिफायस करीचे पडलें, कितले इनसायड ताणें काडलेचे पडलें, कितले आयकचे पडलें, कितली रात रडल्या, ताका मात कळीत आसा. मग त्या खातीर हांव कितें सांगता, जर तर तशेंच अब्राहमाक तितलें सुलभ आसतना, कित्याक ताका कांयच कळीत ना. आतां जाल्यार आमकां इल्लें कळीत आसता, आमी जेजूचें नांव आयकलां, हर एक आमकां इल्लें कळीत आसता. मग पूण अब्राहमाक देवान आपयत आसतना ताका कितेंच कळीत ना. तो एक देवाचो काळो आयकून देवाक पातयेवन कितें करता, सगळे सांडून तो देवाच्या फाटल्या देवान सांगिल्ल्या जाग्यार तो येता. मग आनी आमी पळयता, तो आयिल्ल्या लक्षांत ताका बरेंच मेळटा की केदळा एका गांवाक येवन आयिल्लो म्हणटाना कितें जाता, थंयसर फॅमिन येता, बरगल येता. मग आमी जाल्यार आमकां पातयेवंक जायत गी, तशें आतां देवाक पातयेवन आयल्या आनी ताच्या उपरांत थंयसर उदक ना, पिवंक खाण ना म्हणटाना हें मस्त कश्टांचे. मग आनी त्या दिसांनी आमकां आतां सगळें मॉडर्नायज वय मग सगळें बरें फॅसिलिटी आसा, पूण त्या वेळार
तशें न्ही मोगाच्यान कितले गुडे दोंगर थंयसर समा वेहिकलां पूण त्याच वेळार देव कितें करता अब्राहम देवाचो ताळो आयकता देवाक पातयेवन येता मोगाच्यान आमी पळयता अब्राहमाचे द्वारे कितें जालें सगळे अब्राहमाक तेन्ना कितले भुरगीं आसलीं गे 75 years असो प्राय असो म्हातारो भुरगीं ना जाली देव म्हणटा हांव तुका भुरगीं दिता म्हणटा मोगाच्यान आनी अब्राहम देवाक पाती येता आनी देव ताका भुरगो दिता आमी पळयता आज इस्रायल म्हणून एक राष्ट्र आसा वय न्हू ते इस्रायल राष्ट्र जाला जाल्यार अब्राहमाचे हे देवाक केदळ ताणें येस म्हणून तो आयलो मोगाच्यान देवान कितें केलें ताका एक राष्ट्रच दिलें आमी द्वितीनियम ड्युटोरॉनॉमी 28 चॅप्टरांत आमी वाचता रीड फर्स्ट सेंटेन्स थंयसर आमकां देवाचें उतर सांगता ड्युटोरॉनॉमी 28 chapter 1-2 If you will only obey the Lord your God by diligently observing all his commandments that I am commanding you today, the Lord your God will set you high above all nations of the earth. कितें करता देव जर तर केदळ देव म्हणटा जर तर केदळ आमी देवाचें उतर आयकता मोगाच्यान आमी जर तर ते द्वितीनियम ड्युटोरॉनॉमी 28 वाचल्यार थंयसर ऑलमोस्ट 50 to 54 how many scriptures 76 थंयसर सौदा फर्स्ट 1 जावन 14 मासर ब्लेसिंग्स उलयता देव 14 उपरांत थंयसर ऑलमोस्ट 3 times मोर थंयसर सकड आमी देवाचे उतर ओबे जायन 66 chapter त्या 28 chapteraंत 66 scripture आसात तातूंत 14 scripture हर एक बेसाव उलयतात आमी देवाचे उतर सारके आयकल्यार मोगाच्यान तुमी घरा वचून या सदांच त्यो चॅप्टर तुमी हर एक दीस वाचचे जाल्यार तो वाचतना कितें घडटा आमी देवाचे उतर वाचल्यार देवाच्या उतरा प्रकार चल्ल्यार आमकां देव सगळ्या राष्ट्रांत हाय करता ते म्हळ्यार सगळ्या राष्ट्रांनी आमकां पळोवचें बरी करता आज आमी पळयता अब्राहमान ते वेळार देवाचें उतर आयकून तो आयिल्ल्यान आज कितें जालां इस्रायल राष्ट्र आसा मोगाच्यान आनी त्या इस्रायल राष्ट्र विरोध कोणाक येवंक जाता की आज कितले राष्ट्र ताच्या विरोध केल्यानी देव त्या राष्ट्राक राखून आसा आमी पळयता ते जिवीश आसा तर कितलेय बुद्वंत मनीस आसत जाल्यार या सेंट आसत जाल्यार ते कोण आमचे जिवीश पीपल जावन आसात ते जुदेव इस्रायलान कोण आसात ती मनशां जावन आसात म्हळ्यार देवान तांकां तितल्या जानवायन भरला मोगाच्यान आनी आमी पळयता पॅन्डेमिकांत सगळ्या राष्ट्रांचे फायनान्स डावन जाले म्हणून इस्रायल राष्ट्राचे फायनान्स मात्र केदेंकच उणें जावना मोगाच्यान कित्याक ते देवाक पाती येवन आयले देवान त्या वेळार प्रॉमीस केलें आज नासर देव त्या प्रॉमीस हांवें रावला मोगाच्यान तांकां कोणी आपड नासल्या बरी तांकां कितेंच उणें जायनासल्या बरी ते निजा देवाक मात तांकां सबार जाणांक आनी कितें जेजू देव कळीत ना मोगाच्यान पूण देवान मात्र देव मात्र कितें करता ताच्या उतरा वयर रावन तांकां राखता मोगाच्यान त्या खातीर आमचो देव कितें जावन आसा विश्वासी जावन आसा ताणें केदळा आमी उत्पत्ती पुस्तकांत ताणें अब्राहमाक म्हळें हांव तुजी संतत कोणाच्या बरी करता रेवेच्या दर्याच्या रेवे बरी करता आकाशाच्या नेकेत्रां बरी करता म्हणटात आमी निर्गमन पुस्तकांत एक्सोडसांत आमी पळयता केदळा थंयसर मयजे लोकांक न्याय दिता आसतना मयजेचो मांव जेत्रो कितें म्हणटा तो मयजेन काम करचें पळयता आनी मयजेक सांगता आयो तुजो लोक आतां कसो जाला आकाशाच्या नेकेत्रां बरी सोडून गेला तुवें एकल्यान हें काम करचें साध्य ना म्हणटा मोगाच्यान त्या खातीर तुवें थोडे लिडर्सांक त्या देळार पावन थंयसर कितें जालें आतां आमचो कोर्ट आसा न्ही कोर्ट लॉयर आनी पुरा ते कोणाची आयडिया ती आमच्या मयजेच्या मांवाच्या जेत्रोची आयडिया तो म्हणटा तुवें एकल्या न्याय करूंक जायना त्या खातीर थोडे गुंप करण म्हळ्यार थोडे हिंड करण या थोडे ग्रूप करण तांकां एक लिडर करण कोणाक खंयची केस सॉल्व करूंक जायना ती मात तुजे लागीं हाडून दिवंक सांगता हांव कित्याक येवन तर सांगता केदळा देवान सांगलें अब्राहमाक हांव तुजी
नेकेत्र तितली मळपाचे नेकेत्र तितली संत अब्राहम भुरगींत नाक 75 इयर्स जाताले देव कितें करता हांव भुरगो दिता म्हणटा पूण 25 इयर्स ताका भुरगींत जावनात मोगाचें नांव कोण आमी रावूंक जायत की तशें फर्स्ट ऑफ ऑल कितली म्हातारी प्राय आनी देवाचें उतर सांगता साराक भुरगें जावचे दिसो स्राव जावचे दीस बंद जाले म्हणटा थंयसर कन्सीव जावंक तिका साध्यच नातले ती सकत नातली आनी त्या वेळार अब्राहमाक 100 वर्सां जाताना कितें जाता सारा प्रेग्नेंट जाता मोगाचें म्हळ्यार आमचो देव कितें करता आमच्या देवाची सकत कितें म्हळ्यार कांयच नातल्या कडेन थंयसर देव आश्चर्य बरें करता त्या खातीर आमच्या जिणेंत आमी चिंता जावंक पुरो अयो म्हाका वाटच ना म्हणटना देव कितें करता थंयसर वाट करता मोगाचें नांव अब्राहम 25 वर्सां राखलो म्हणटना कितले ताच्या पयले सारान हागाराक धरन आनी आमकां भुरगीं जायना देवान आमकां भुरगें दिता म्हळ्यार ते कशेंय दिता म्हणून आगाराद्वारे तांकां चेडको जल्मोवचे बरें करतात मोगाचें नांव तरी अब्राहम मात्र कितें करता देवान म्हाका दिता म्हळ्यार तो फाटी येता मोगाचें आनी 100 वर्सां जाताना तांकां आयजक जल्म जाता त्या खातीर आमी कितें करचें केदळा एका संगतीन आमी देवाचेर आमी केदळा विश्वास दवरता मोगाचें आमचो देव कितें करता केदींकच आमकां सोडून घालिना मोगाचें समस्या खंडीत येतात आमी जाकोबाचो पूत कोण जाकोबाच्या पुताचें नांव जोसेफाच्या जिणेंत आमी पळयता केदळा तो ल्हान आसलो तो दर्शनां पळयतालो तो दर्शनांत कितें म्हणटालो तो ताच्या भावांक आनी ताच्या आवय बापायक सांगता सगळीं नेकेत्रां सूर्य चंद्र सगळीं म्हाका नमस्कार करतात म्हणटा ते दर्शनां पळयता म्हणटा आनी तो कितें करता ते दर्शन मतींत दवरूनच आसता पूण जुजेचे भाव कितें करतात जुजे वयर मोसर करतात मोगाचें ते ताका आसतात ताची नकलां करतात ताका इनसाल्ट करतात पूण जुजे राग करता की तांचे कडेन जुजे केदींकच तांच्या विरोध वचना मोगाचें तो कितें करता देवान दिलें दर्शन तो नियळत आसता मोगाचें देव सबारपटी कितें करता आमचे कडेन उलयता वयम सेवकाद्वारे उलयता आमकां आमी प्रेज एंड वर्शीप करतना उलयता हर एक फावटी देव कितें करता आमचे कडेन उलयतना आमी कितें करचें देव खंडीत जावन ते विजन जारी करता आसता ताच्या मध्ये समस्या येतात की ना जोसेफाक समस्या आयले की जोसेफाक समस्या आयले बरी देव मनशाक मनीस जल्मल्या कोणाय की समस्या येवनात मोगाचें कित्याक जुजे जेजूचे प्रतिरूप बरी म्हूण सांगतात कशें जेजूक 30 नाण्यांक विकतात पळय सिल्वर कॉयन्स कोणें विकले जेजूक जुदासान म्हळ्यार ताच्यात आसल्या ताच्यात मोगाचे वय जुजे ताचे सांगत आसलो तर जेजू सांगता 3.5 वर्सां जेजू सांगता जेजूचे मेन ट्रेजररचे पयशांचे काम तो करतालो जे कोणाक पयशांचे काम दितात केदार आमी चड पाती येता वय कोणाक चड आमी पाती येता तांकां आमी कितें करता पयशे पळोवचे लेक्चरचे काम आमी दिता आनी जेजून ताका दिल्लें जाल्यार खंडीत जावन जेजू ताका पाती येलो वय ताच्या कामाक पाती येवन ताचे कडेन दिले पूण केदारा ते पयशे हाताक येतात कितें करता आमचें मन केदारा संवसाराच्या संगतीन येताना कितें जाता आमी आमचें मन देवाक रावन पयस येता मोगाचें थंयसर कितें जाता जुजे वयर इतले समस्या आयल्या रे ताचेच भाव कितें करता ताका विकतात मात न्हय ताच्या पयले ताका बांयत घालतात आनी कितें करतात ताचो रोग एका शेळयेच्या ब्लडांत बुडोवन ताच्या बापायक हाडून दितात आनी कितें म्हणटात तुज्या पुताक एका ल्हान मनशातीन खावन आमकाडे दोगलो मात्र मेळ्ळा कशें जायत मोगाचें ना ताच्या डॅडीक पळय आमी कितें चिंता आमकां ल्हान कश्ट येताना आमी चिंता आमचे समस्ये व्हडले म्हूण चिंता पूण त्या वेळार जाकोबाक कोणूच आदार दिवन कित्याक ताचेच भुरगे कितें करतात ताचेच जुजेचेच भाव ताचेच मोगाचे पूत कितें करतात जुजेक विकून ताका बांयत घालतात ताका मारतात आनी ते वेळार जुजे कशें जायत आपूण कोण म्हूण आसात की थंयसर बुड्यार कोणी ना त्या एकसुऱ्या जाग्यार तो त्या बांयत आसता मोगाचें बांयत घालत आनी चिंतले कोन्ना अयो देवान म्हाका अशें दर्शन दिलां की
सूर्य आणि सगळे म्हाका नमस्कार करतात आणि आज म्हजें दर्शन खंय गेलां वय मग बांयत आसतना आमकां तशें जाता की ना भोगता की ना भोगाचेर आमच्या जिणेंत अशंत जाता आमकां देव कितें करता सबार पोटी सवकत वरी इतले प्रॉफेसी उलयता इतले पूण आमचे समस्या मुखार येताना आमकां जाता कशें ना हे सगळें कांयच जायना देव सर आमी एक कूड आसतली जे केदाळा देव उलयता त्या दाडा देव सर कितें करता तो आयकून ते आमच्या जिणेंत जायना तितले बरी करूंक प्रयत्न करता मोगाचें पूण आमचो देव जावन आसा कितें सस्नीक खडप जावन आसा एवरलास्टिंग रॉक ही इज तो हालोवंकूच जायना तो ताच्या उतरा वयर रावता मोगाचें तो कितें करता एका हातांत आमकां तो सांबाळून आसता आमी अब्रामाच्या जिणेंत पळयता म्हणजे अब्राम आयजाकाक देव म्हणटा तुवें तुज्या पुताक बली पेटोवंक वलीचें म्हणटाना तो देवाचें उतर आयकून तो बली पेटयता वय मग येत आसतना तुमी जर तर ते जेनेसीस 22 वाचल्यार थंयसर आमी ताचें उतरां सत्रायेन आयकूंक आसा अब्राम कितें करता आमी आमची उतरां आमचे समस्या येताना आमची उतरां मात्र बदलूंक नजो तोंडांत अयो आनी म्हाका नाका हांव मरता हांव सोल सोडटा म्हण आमी केदाळे सांगचें न्हय मोगाचें आनी म्हजेडे जायना देवा तूं म्हजें आयकना आमी केदाळे नेगेटीव कन्फेस करता कितें जाता आमीच दुस्मनाच्या हातान दिल्ले बरी जाता आमी थंयसर अब्रामाच्या जिणेंत पळयता केदाळ अब्राहम आयजाकाक आनी ताच्या सेवकांक व्हरून येत आसतना अब्राहम म्हणटा सेवकांक हांव आनी म्हजो पूत वयर वचून बली पेटोवन आमी पाटी येते लाव म्हूण आपयता वय मग तो म्हणना हांव बली पेटोवन पाटी येता अब्राहमाक कळीत आसा की ना तो इजाकाक बली पेटयता बली पेटोवचें म्हळ्यार कितें तसो जीवच दिवंक आपण म्हणटा मोगाचें न्हू पूण तो कितें म्हणटा ताची थंयसर सेवकांक म्हणटा सेवकान तुमी हांगाच रावा आमी वयर येते लाव बली पेटोवन पाटी येता म्हणटा तो थंयसर फ्लुरल उलयता मोगाचें न्हू तो म्हणटा वी आर कमिंग बॅक तो सांगना आय एम कमिंग बॅक करून तो सांगना मोगाचें न्हू आनी थंयसर इजाकी सांगता बाबा तुज्या हातांत लांकूड आसा उजो आसा बली खंय आसा म्हणून कशें जायत आमच्या भुरग्यांक आमी दुखोवंक तयार आसा मगे कित्याक आमी थोडे फावटी थंयसर वचचे मोगाचें आमच्या दर्शनांत आमी थंयसर पावज आमी काल वाचल्यार पावना जर तर आमच्या पुताक बली पेटोवंक आसा आमचो पूतूच आमकां तशें इसारतना कशें भोगता आमी चिंतीचे 3 दीस अब्राम ताच्या पुताक कन्यान थंयसर पैन करना आसा बली पेटोवंक वचोंक आसा इवन ताका ताणें ताच्या बायलेक सांगना बायलेक सांगना सोडटा गे सारा पुताक आमी बली पेटोवंक वता म्हणून सोडीत गे आमी खंडीत आवय बापायचे काळी जावं सांगना बापायक दिवंक नाका पूण देवाक ताणें देवाच्या उतराक तो म्हणटा जर तर म्हजे बायल सारसो गर्भ रावल्या उपरांत थंयसर सकतच ना जाल्यार त्या मेल्ल्या जिवनांतल्या गर्भात ताणें हाडलां जाल्यार म्हज्या पुताक हाडलां जाल्यार तसो विश्वास पळया जर तर थंयसर जीवसनांतल्या गर्भात ताणें जीव हाडला जाल्यार म्हज्या पुताक बली पेटोवन तो गोबर जाल्यार त्या गोबरात तो म्हज्या पुताक जिवंत मुठयता म्हळ्यार तसो इल्लो भवर्त आनीकय चड ह्या भवर्तान तो येता मोगाचें न्हू त्या खातीर आमी हेब्रेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत थंयसर देवाचें उतर सांगता तो त्या गोबरांत रावन म्हज्या पुताक भायर हाडटा म्हणल्यार पातयेन आमी कशें करीचे आमचे समस्या चड जाताना आमकां समस्या मोगाचें न्हू तशेंच येता तेन्ना आमी सांगचे त्या वेळार देव आमकां ताची महिमा दाखयता म्हणल्यार आमी पातयेता मोगाचें कारण जाता देव जाल्यार आमकां काम करता मोगाचें न्हू त्या खातीर अब्रामाच्या जिणेंत कशें जालें हांगा जुजेच्या जिणेंत कितें जाता ताका पयलें बांयत घालतात ताका मारतात बांयत घालतात ताका इनसायड करतात हो स्वप्न आयलो तुजें सोपान तुजें दर्शन पळया आज कितें जाता म्हणून आमी पळयता म्हणून ताका मारून त्या बांयत घालतात मोगाचें न्हू पूण एकलो तसो रुबेन तो कितें करता नाका आमच्या भावाच्या रागात वारोवचें नाका थंयसर इश्माएलिट्स थंयसर वेपार करचे मनीस येतात मोगाचें तांकां आमी विकया म्हणून 20 सिल्वर कॉयनाक ताका विकतात मोगाचें आनी थंयसर तो कितें जाता थंयसर कोणाच्या घरा येता पोतिफराच्या घरा येता म्हणल्यार थंय जावन तो
इजिप्टाक येता म्हाका सांग. इजिप्ट म्हळ्यार इजिप्ट थंयसर येवचें जाल्यार तांणी कितें कशें येवचें म्हळ्यार ते कितें करतात तांकां विकूंक हाडटाना म्हळ्यार तांणी ऑप्शनाक घालूंक काडचें. थंयसर जोसेफाक मार्केटीक हाडटात. हांगासर जोसेफाक बापायन कशें रायाच्या भुरग्यां बरी पसरले मोगाच्यान. जोसेफाक कश्ट म्हळ्यार कळीत नासले. उरले भुरगे कितें करताले, उरले भाऊ तांचे बकऱ्यांक सरयताले. पूण जोसेफाक मात्र कांय काम दिनासतना मोगान कित्याक तो उत्तर म्हळ्यार जाकोबाच्या बायलेक रेचेलाच्या केदळाक ताका मरता आसतना म्हळ्यार तांकां भुरगीं मस्त लेट जातात. ताची आवय वेग्गी मरता मोगाच्यान. तो ल्हान आसतना ताची आवय मरता. सगळ्या खंतीन हो जो व्हड जाता देखून जाकोब कितें करता ताका मोगान पळयता. कांयच काम दिनासलो. त्या खातीर ताच्या भावांकाचेर मोसर जाता. आनी आतां हांगा हे कितें करतात ते व्यापार करचे, ते बिझनेस करचे. ते इश्मालाइट्स ते वतना मोगाच्यान 300 किलोमीटर त्याच्या कुडीचे वस्तू, त्याच्या पहिल्याच त्याच्या वस्तू ना त्याच्या कुडींत ताका त्या रेवेंत वताक सोलोन वतात मोगाच्यान. ते गड्यार वतात पूण हाका कितें करतात आनी तितले किलोमीटर सोलोन वचचे. कशें जायत आमकां त्या तितल्या त्या कश्टामध्ये येणे ताका बापयतावन पयस करतात. त्याच्या भावानीच ताका दुखयले. आतां ताकाच कळीत मोगाच्यान तो खंयसर वचून पावता म्हणून थंयसर ताका मार्केटीक वचून कितें करतात इजिप्टांत ताका ऑक्शनाक घालतना देवाची आमी पळयता. थंयसर आमी 39 जेनेसीस 39 उपरांत आमी वाचल्यार 39 तस बरयला गॉड इज विथ जोसेफ. थंयसर पळयता हर एक पटीन देव जोसेफा सांगता आसलो म्हणून देवाचें उतर सांगता. आनी थंय जावन पोतिफाराच्या घरा ताका ऑक्शनांत ते पोतिफाराच्या घरची ताका व्हरतात मोगाच्यान. पोतिफार म्हळ्यार त्या इजिप्टांतलो एकलो मेन मनीस जावन आसा. तो गांव चलोवच्या मनशाच्या घरा ताका हाडटात मोगाच्यान. आनी थंयसर देवाचें उतर सांगतात. त्या घरा आयिल्ल्या तक्षण जोसेफ त्या घरात आयिल्ल्या तक्षण ते घर द हाऊस बिकम प्रॉस्परस म्हणटा देवाचें उतर. ते घर कितें जाता वृद्धी जाता, खंय आशिर्वाद जाता खंय मोगाच्यान. केदळ आमी चिंता जावंक पुरो आमच्या जिणेंत कश्ट येताना देव कितें करता आमच्या सांगताच आसता मोगाच्यान. त्या कश्टा वेळार कितें करता देव आमकां ताची महिमा पळोवचे बरी करता. आमी चिंतचे न्हय आमी इतले मागणे केले, हांवें सगळे मागणे एक हप्त्यान हांव मागण्याक हजर जाता. पूण घरा येताना कितें जाता म्हाका समस्यात पळोवंक मेळटा. आमी चिंता जाल्यार मोगाच्यान देव कितें करता त्या समस्या फाटल्यान व्हडली आमकां महिमा पळोवचे बरी करता मोगाच्यान. त्या खातीर समस्येतान कितें जाता आमी आनीकी देवाच्या लागीं वचचें. कित्याक आमकां एक बसवणी आसा आमच्या सांगता इमॅन्युएल गॉड इज विथ अस. इमॅन्युएल म्हळ्यार गॉड इज विथ अस. देव आमकां सोडून घालिना. आय विल नॉट लीव यू नॉर forsake you. आमी एक गुण आसतो म्हणजे केदेंय सिट्युएशन जावन दी देवा जेजू तुवें सांगलें आय विल नॉट लीव यू, आय विल नॉट forsake you. हांव सोडिना, हांव सोडून घालिना. तुवें सांगलें म्हणटना तुमी ते उतर केदळा मती धाडीचे देवा तुवें सांगलें देवा तूं घालिनाय करिनाय म्हणटना कितें जाता देव आमकां तसो आदार दिता मोगाच्यान बळ दिता. देवसर कितें जाता त्याच घडये त्याचे उतर ते तुमच्या काळजांत आयिल्ल्या तक्षण तो ते सोडून चलता मोगाच्यान. देव ताका वाट करता. त्या खातीर आमी केदाळे भियोवची गरज ना. थंयच्यान आमकां सगळ्यांक कळीत आसा जोसेफ कितें जाता थंयसरी ताका समस्या येतात. त्या पोतिफाराची बायल कितें करता ताचे सांगता इश्टाघात करीचे म्हूण चिंतना हो तरणाटो आतांच्या काळार जर तर आतांचे तरणाटे तांकां परमिशन ना जाल्यार येतात पळय मग आमकां कळीत आसा. आतांचो संवसार हांवें एक्सप्लेन करची गरज ना. थंयसर जोसेफाक कोणूच ना मोगाच्यान ताका तो एकलोच आसा. ताका कोणीय सारकलो ना. ताका कशेंय थंयसर गम्मत करी येताले. त्या पोतिफाराच्या बायले सांगता ताका ताचे सांगता तिका ताका गम्मत करी येताले. पूण तो कितें करता देवाक भियोन कितें करता थंय धांवता मोगाच्यान. आनी थंयसर पोतिफाराची बायल तो सोर म्हणून ताका तिका फाट करूंक आयलो म्हणून करना ताका जेलान घालता.
त्याचे कष्ट समस्या वयर समस्या जोसेफाक आयल्यारी मोगाचनो देव ताचे संगत आसलो म्हणटा जैलाक गेल्यार देव ताका राखता थंयसर देवाचें उतर सांगता त्या जैल असो पळोवन सो मनीस असो इश्ट जाता आनी ताची सगळी कामां तो जोसेफा वयर घालता म्हणटा आनी थंयसर मोगाचें आमी आयक वाचून गेल्यार आमकां एकल्यान गोत आसल्या प्रकार थंय तावनी जैलात जोसेफाक भायर येवचे चान्स मेळटा आनी रायाच्या स्वप्नाची ताका अर्थ सांगूंक कळ्ळ्या उपरांत रायाक कळटा हो एक सारको मनीस जावन आसा म्हज्या पॅलेसांत म्हज्या घरांत म्हज्या किंगडमांत ह्या मनशाक पळोवंक सगळें साध्य जावन ताका वरतो मनीस थंयसर करतात मोगाच्यान उपरांत आमी पळयता थंय फॅमिन येत आसतना सगळ्या इस्रायलांत फॅमिन येत आसतना यस जुजेचे भाव कितें करतात खाम सोदून जुजेच्या पाया कडेन येतात मोगाच्यान आमचो देव असलो विश्वासी देव जावन आसा समस्या वयर वयर आयल्यार कितें करता निमाणे दुस्मानान आमच्या पायाक पडचे बरी करता मोगाच्यान त्या खातीर आमचो देव कितें जावन आसा विश्वासी जावन आसा तो ससनाचे कडप जावन आसा मोगाच्यान तो केदीकच हालना ताचें उतर सत जावन आसा समस्या कितले येवन दीत तुमी उदकांत बुडोवन गेल्यार थंय तावनी तुमकां तो वयर असो देव जावन आसा मोगाच्यान त्या खातीर आमी आज जर तर हे देवाचें उतर आयकलें जाल्यार समस्या कितलेय आसल्यार आमी कितें करचें आमी धैर्यान रावचें मोगाच्यान थोड्या गेल्या त्या हप्त्यान म्हज्या भावाच्या दुयेच्या काजार आसलें मोगाच्यान तो म्हजो भाव तो काजार जाल्ले ते वकाल 2 वर्साचे आसतना म्हजो धाकटू सरलो मोगाच्यान आनी त्या वेळार ह्या म्हज्या भावाक तेगा भुरगीं आसलीं पयलोचो भुरगो 5 वर्सांचो ताच्या उपरांत 2 वर्साचें भुरगें आनी 1 वर्साचें भुरगें आनी त्या वेळार आमी चिंतलें आनी ह्या भुरग्यांक कोण पळयता कोण एज्युकेशन दिता म्हणून आमी चिंतलें मोगाच्यान सगळ्यांकी मस्त दूख भोगतलें पूण आज आमी पळयलें आज गेल्या त्या हप्त्यांत आमच्या कुटुंबांत ताच्यांनी ह्या भुरग्यांचे व्हड भुरगे आसात तरी तांचे आमी काजार जावं ना ह्या तांकां ते सेटल जाल्यात तांकां देवान काम दिलां पूण ह्या भुरग्यांक कित्याक देव आमकां कशी आमी चिंता अयो ह्या भुरग्यांक कोण पळयता म्हणून आमी चिंतलें मोगाच्यान एज्युकेशन दिवं येता पूण एज्युकेशन दिलें तितलें फ्युचर आनी कितें आसता मोगाच्यान तरी देवान आमकां प्रत्येक जावन म्हाका सबॅस्टनान त्या वेळार म्हजे काजार जाल्या उपरांत सबॅस्टन म्हज्या जिणेंत आयल्या उपरांत ताणें तांची जबाबदार कान गेली तांकां एज्युकेशन दिलें मोगाच्यान आनी गेल्या त्या हप्त्यांत देवान तांकां 2 वर्सां पयले एकल्याक दुबय व्हेलें त्या 2 वर्सांनी ताणें घर बांदलें मोगाच्यान तशेंच ते चेडून कुवेट गेलें थंयसर ताणें काम करना ताचे काजाराचो ताणें कर्ज पळयलो मोगाच्यान कोणाकच बर्डन करनातले बरी त्या भुरग्यांनी पयले आमच्या कुटुंबांत म्हज्या घरांत पयले आमच्या भुरग्यांक एकल्यान घर बांदचें आनी एकल्यान काजार जावचें मोगाच्यान तेच तो सेकंड भाव म्हजो व्हडलो भावूय आसा ताकाय भुरगो आसा तोय तसो पुतीत आयलँडान काम करता पूण देवान आमकां हें बेसांव दिलें मोगाच्यान म्हळ्यार देव आमकां कितें दाखयता ताका पतेल्यांक देव केदेंकच सोडून घालना मोगाच्यान त्या गाय भुरग्यांक देवान काम एक म्हाका मस्त म्हज्या कुटुंबांत समाधान म्हळ्यार शिकोवन जाल्या तक्षण म्हज्या कुटुंबांत 9 भुरगीं आसात तातूंत आणकी एक भुरगो आणकी शिकोवन आसा पूण उरली 8 जाणांक देवान सेटल केला मोगाच्यान शिकल्यांच तांकां सेटल केलें त्या खातीर आमी कितें करता केदार आमी देवाचें काम करता मोगाच्यान आमी देवाक पत्यो नासतना देव कितें करता आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबाक तो सेटल करता मोगाच्यान त्या खातीर आमी खंयसरय आसून आमी कशेंय आसून आमी कितें करीचें आमचो सगळो भरोसो कोणा वयर दवरीचें देवा वयर दवरीचें आमच्या भुरग्यांक आमच्या कुटुंबाक कोण सांबाळटा तोच सांबाळटा मोगाच्यान आनी तो कितें करता ताची सगळी महिमा केदार आमी चिंता आमचें तो जायना म्हणटना तेदाळा देव काम करून दाखयता मोगाच्यान देव ताची महिमा आमकां पळोवचें बरी करता त्या खातीर आज जर तर तुमी हांगासर देवाचें उतर आयकलां जाल्यार जिणेंत कितेंय समस्या दीत कितेंय जावं दीत तुमचो आत्तां जीव येता म्हणून तुमचे
ती तलवार तुमच्या गोमटेकडे आयल्यार मोगाच्यान त्या परी कितें करता देव आमकां राखून व्हरता म्हणल्यार कित्याक आमी भरवसो दवरता मोगाच्यान. त्या खातीर आमी कोणाय मेर आमचो विश्वास दवरिचे म्हण आमचो बापाय सोडून आसात, आमचे आवय सोडून आसात, आमकां सगळ्यांनी सोडून गेल्यार कोण सांबाळटा? आमचो देव मात्र आमकां केदींकच सोडिना मोगाच्यान. त्या खातीर आमी त्या देवा वयर घट्ट विश्वास दवरया. देव आमकां खंडीत जावन आशिर्वादीत करता. निमाण्यान सांगता.